तर काही झाले आमचे होया बारीक हा पावसात तुटून गर्दी पडल्या ना भयंकर रे बाबा आईच. तर सध्या तरी काय स्वीट स्पिन चालू आ घेऊ बरेच ना सर कसं कलरिंग बटन घेता कोणती मुगती वाद्य घालपाची ये बीन बरे आपल्यात सो म्हटले थोडे ये घे. सो हे गाइस वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग. कशी आसा सगळी तुमी? आय होप सगळी बरी आसतली सगळी बरी आसपाक जाय. आमी बीन बरी आसा. तर सांजची नाही 5 जाली आसा म्हटल्यार आयचो व्हिडिओ जो आसा ना तो सांजचो असो स्टार्ट केला हांवें. भरपूर लेट म्हणटात तसो सकाळच्यान कांयतरी शूट करूंकच ना आनी त्याच बरोबर रेडी जावन बसला सद्या कारण म्हापसा वचपाची तयारी. आतां दिवाळी येता ना जशें की हांवें तुमकां ऑलरेडी सांगलेलें की शॉपिंग करूंक वयतली म्हणून आमी आनी दिवाळेक फकत फाल्यांचो एक दीस उरला. परवा तर दिवाळी आसा म्हटल्यार फाल्यां नरकासूर आसा. सो फाल्यां काही म्हापसा वचपाक पॉसिबल ना. आयजूच वचूंक शकता. फाल्यां बिजी वयतलो दीस सामको म्हणटा तसो मातशी तयारी करता हे करता ताका लागून. सो म्हटलें आतां वचून येवया म्हापसा थोडी फारशी शॉपिंग करून येवया. स्पेशली आकाश कंदील कोणट्यो बीन घेवपाक जाय आनी ह्या वर्साची तर दिवाळी स्पेशल आसा कारण ते बीन घरान आमच्या म्हणटा तशी आनी संजय सुद्दां हांगसर येयला. सो एक्चुअली आमी मोबायलारूच शॉपिंग करताली सद्या. संजय म्हाका म्हणपाक तुका जाय ते ड्रेस बीन ऑर्डर कर दिवाळी स्पेशल शॉपिंग. सो ताका लागून बसलेली. सो म्हटलें चल व्हिडिओ बी स्टार्ट करया हांगसून. तर बॅक कॅमेरा संजयूच आसा. सो जस्ट नाव येयला तो जेवपाक बसलेलो. सो जालें जेवण बीन तेजें. आतां आमी वचपाक भायर सरतली आनी पळोवया जितले शॉपिंग करता तितले तुमचे बरोबर शेअर करतले कारण आतां तर 5 जाली आसा. सो म्हापसा पावता म्हणसर म्हाका दिसता लेट जातलो काळोख पडत येतलो आनी काळोख पडत म्हटल्यार आकाश कंदील बी मातशें बरें दिसतलें कलरींग सामकें. सो अशें आसा आनी एक्सायटेड आसा कारण फाल्यां नरकासूर आसा. सो नरकासूर सुद्दां पळोवपाक वचूंक जाय स्पेशली पेंडींग सायड बी. सो पळोवया प्लॅनिंग तर चालू आसा. सो चला आतां म्हापसा या थोडीशी शॉपिंग करया जितलें पॉसिबल जाता तितलें तुमचे बरोबर शेअर करता कारण मागीर शॉपिंग करता करता मागीर व्हिडिओ करपाक तर पॉसिबल जायना ताका लागून. ओके सो चला या ना हांगसर येवपाच शॉपिंग हांगसर बी चालू आसा. संजय म्हाका सांगता तुका जाय ते ड्रेस बीन ऑर्डर कर. हो चान्स तर हांव सोडिना केन्ना. सद्दां पार्टनर तुमकां सांगता जाय ते ड्रेस घेया. सो असले चान्सीस नाही केन्ना सोडपाक जायना. जेन्ना मी पार्टनर सांगता न्हू शॉपिंग कर मन सोडून तेन्ना एकदम असो चान्स घेवपाक जाय. सो चला आयज म्हाका एक ऑर्डर सुद्दां रिसीव जाल्या मागीर फाल्यां परवा बीन दाखयता ऑर दिवाळेक घालता तो ड्रेस तुमकां पळोवंक गावतलो. तर काय चला बाकीच्या सगळ्या गोष्टी करता प्रॉपर जे कितें घेवपाक जाय तें घेता आनी मागीर मेळटा दोगांक. ओके तर गायज ऑलमोस्ट जालें आमचें. आतां वचपाक आमी भायर सरता म्हापसा म्हणटा तशी. टायम सांगपाक गेल्यार 5:30 जाली. अर्द्या वर कशें गेलें कांय कळोंकूच ना. सो पळोवया आतां म्हापसा केन्ना पावता ती. स म्हटल्यार पावतली. अर्दे वर खूब जालें न्हू रे. ट्रॅफीक गावलें जाल्यार टायम वयतलो कारण आतां दिवाळी म्हटल्यार ट्रॅफीक हें आसतलें. सो ताका लागून तर चला या आनी शॉपिंग करून येवया. हांगसर हो पळय संजय आसा. हाय हॅलो कर मरे. हाय हाय करता तुमकां. सो चला मागीर येवन म्हाका हांगसर सिरियली बीन घालूंक जाय. ऑलरेडी गृहप्रवेश आसलो तेन्ना एक सिरियल घातलेली. आतां म्हटल्यार लायटी बीन घालपाक जाय आकाश कंदील बीन. सो येवन लायतलें हांव. आनी हे पळयात वेदर. सो सद्या पावस बीन गडगड बीन तसलें कांय ना. सो येवकूय जायना कारण आतां फाल्यां नरकासूर आसा. सो नरकासूर पळोवंक वचूंक जाय आमकां ताका लागून. पावस पडला जाल्यार मागीर सगळें हें जाता प्लॅन चेंज जाता ताका लागून. सो चला या पळोवया कशें कितें जाता ती शॉपिंग कितली जाता ती. ओके तर चला मागीर दाखयता जितली शॉपिंग करता तितली दाखयता तुमकां. घेतलें न्हू सगळें कितें घेवंक चला. सो चला सो
गाईज आमी न्हय म्हापसा पावली आणि सध्या जी गर्दी आसा पळयात भरपूर सामकी आणि संजय आकाश कंदील पळयता तो पळयात हो पळयात सो हांगसर गर्दी पळयात भयानक अशी गर्दी आसा आणि पावता म्हणसर आमकां ट्रॅफिकूय भरपूर गावले सो हे पळयात म्हापसा मार्केट सद्या भरपूरशे आकाश कंदील आणि बरें दिसता सामकें पळयात कलरिंग सो पळोवं शकता तुम्ही लांब लांब तर आकाश कंदीलूच दिसता सो संजय तो पळयात थंय वयता सो हांवूय वयता आतां सो पळोवया व्हिडिओ कसो कितें जाता तो करता सद्या पळयात आकाश कंदील सो सगळी कडेन पयलीं आमी पळयता फिरता हांगसर तोरण बीन बरें आहा पळयात कितें घेवंक आनी कितें नाका जालां अशें म्हाका कळना हे पळयात सो सद्या न्हय भरपूर भयानक अशी गर्दी आहा गाडी लावपाक सुद्दां चान्स ना हे पळयात कितले गाडयो तरी बट आमकां प्लेस गावली ते व्हडले सो हांगसर बरें आहात आकाश कंदील हे पळयात सो पळोवया पयलीं पळयता खंय बरें आसा तें म्हटल्यार जो हांगसर बरें आसा पळय संजय हांगसर आनी हांगसरूय बरें आसा हे पळय सो तरी चल फुडें चल दाखयता पळोवया चल आनी आमी गाडी ना इतक्या लांब लायल्या ना की बाजार करून आमकां स्पेशली सगळो बाजार घेवन थंय वयचो पडटलो तो एक प्रॉब्लम आहा जाली फुडें आसा न्हू फुडें वचून येवया सो सगळें दाखयता तुमकां आकाश कंदील हे पळय सो म्हाका दिसता बाजार करता म्हणसो बरो हे जातलो लेट जातलो आमकां हे बरें आसा विचार सर ते पिंक कलर हे विचार ते येल्लो कलर फ्लावर आहा ते विचार कशें काय विचार ते येल्लो कलर ते येल्लो कलर फ्लावर नाही बरें दिसता हय हय विचार पळोवया कशें आसा तें बरें दिसता सद्या सगळ्या शॉपांचेर गर्दी पडल्या कशें जोडी 350 350 बरें दिसता न्हू पूण चल फुडें या पयलीं भोंवया पळोवया कितें कशें आकाश कंदील पयलीं घेवया काळोख पडत येयलो सामको आमी येयलीत पयलीं लेट म्हणटा तशी दिवाळी म्हटलें सामकें ना एक गडबड सामकी एकदम हे म्हणटा तशें वातावरणूच चेंज जाता सामकें संजय बरो दिसता तो आकाश कंदील हो पळय व्हायट कलर बरो दिसता सो हांव विचारता सद्या पळयता तुका आवडटा जाल्यार घे मुगो कलर नाही तो काय जांगसर नाही फायनली आम्ही आकाश कंदील घेतलो हो पळयात हो आकाश कंदील घेतलो बार्गेनिंग करून म्हणटा तसो तर भरपूरशे ऑप्शन आसा बट तो एक कलर म्हाका खूब लायक जालो न्हू रे सो पळयात भरपूरशे ऑप्शन आसले हांगसर बट तो एक कलर जो आसलो न्हय तो वेगळो सामको
सो ताका लागून म्हाका लायक जालो. सो चला पेमेंट करूया आता. हो पळयात फायनली एक शॉपिंग झाली आमची. आता बाकीची करूया. एक शॉपिंग तर झाली. आता बाकीचे पळोवया. थोडेशे पणटे बीन घेवपाक जाय म्हाका, ते हांव घेतले. सो काळोख पुडो येयलो भरपूर आनी तेज्या भायर इतली गर्दी आसा ना म्हापसा आयज भयंकर म्हणटा तशी. सो आकाश कंदील तुमकां घरा वचून दाखयता. सोमतें वचून लायतलें हांव, सगळी बाकीची तयारी करतलें. सो आतां भितर या, मार्केटान या न्हू. सो चला कंटिन्यू करता शॉपिंग आता. ते दिसत नाही लोक दिसतात. कोणतेच मोठे रे कोणती मोठी वाचे घालवायचे दिसते. हा कशी गो हा बरेच द्या मग कसे ती 10 रुपये ये 5 घेतो मरे आणि हे 5 तर काही हांगसर नाही हांवें थोडीशी शॉपिंग केली. आता संजय आपली शॉपिंग करता. सो हे पळय पणटे बीन पळयता. पळोवया बारीक हा विचार कशें ते विचार इतले बारीक कित्याक घेता हांगसर. हे पळय बारीक हा भरपूर. सो हांगसर पळय ऑप्शन भरपूर बरें आसा पणट्यांचे. सो पळोवया घे तुका जाय ते घे. कशी ती विचार कशी 5 रुपया 5 रुपये. सो हांगसर 5 रुपये एक आसा ही पॅस. अती घेता कितें आनी ते पॅकेटांतले कशे 70 हय तें घेयना कित्याक. सो पॅकेटानूय नाही भरपूर आसा बरें आसा एकदम. ते दाखय पळोवया बरें आहा पळय. ते घे मरे
घे तुका जाय ते घे. सो घरा कडेन व्हरपाक घेता आतां. हांगसर एक्चुली असले पळयात बरें. सो बट तेका सिंपल जाय आनी तुमकां गर्दी दाखयता ही पळयात. जी म्हापसा तुटोन गर्दी पडल्या ना भयंकर रे बाबा आयज. ही पळयात म्हटल्यार चलोंक सुद्दां येना बॅगा घेवन अशी गर्दी आसा पळयात. लांब लांब तुमकां गर्दीच दिसतली आनी बरे बरे पणट्यो दिसतले पळयात. दाखय होते दाखय. सो हे बीन बरे आहा पळयात. सो म्हटले थोडे हे घे 70 रुपीज पॅकेट होते घे. सो थोडे सिंपल घेतले तेणी थोडे होते. कॅन्डल ना ती. झाली शॉपिंग. तर गाईज सध्या आम्ही घेता ते म्हटल्यार कॉटन. म्हाका विंडो कॉटन जाय आसले सो तेजी शॉपिंग चालू आहा. सो सध्या शॉपिंग चालूच आसा आमची. आजून म्हापसात आसा आमी. सो कॉटन घेता. कॉटन घेवप सध्या चालू आसा आमचें. शॉपिंग ही काबार जायना. बाकी सिरियल बीन घेवंक जाय लायट बीन. पळोवया आतां घरा कितल्या वयता ती. सगळी शॉपिंग तुमकां घरा वचून दाखयता. सध्या दाखोवपाक 500 आसना इतली बॅगां आसात आदी आनी तेज्या भायर कॅमेरा हँडल करता आमी शॉपिंग बरें. क्या बोला सही बोला. सो हे पळयात ह्या टायपचे सध्या कर्टन घेतले हांवें. घरा वचून मागीर दाखयता तुमकां. सो दाखयता तुमकां कसले कसले कर्टन आहा ते. तर काही हांगसर हे पळयात भरपूर टायपचे कर्टन आसा. पळोवंक शकता तुमी. घे कमेंट कर मुगो घे. ती ग्रीन ओल्डली ग्रीन हेजी 50 and 20 सारखे 50 सारखे 50 ना ती 50 तेका दोनूय येता. तो हे घालपाक येता. तर गाईस आमचो न्हय ऑलमोस्ट बाजार जालो. सो आतां स्वीट्स बीन घेता आमी. म्हटल्यार जीव काबार जालो बाजार करून करून. सो थोडेशे स्वीट्स बीन उरला. गाडी एकीकडे आसा आमी एकीकडे आसा. सो चला आतां स्वीट घेवया. हय आनी कितें उरला जालें न्हू. तर हय जालें. सिरियल घेवपाची उरलें एक मागीर जालें. काळोख पडत येयलो पळयात. तरी आमी आजून म्हापसान आसा. कितें तरी 7:30 या कितें तरी क्रॉस जाली टायमींग. तर सध्या तरी पळयात स्वीट्स बीन चालू आहा घेवप. सो चला नॉर्मल आहा पण थंड ना. सर गाईज काळोख पडत येयलो तरी पण आमचो बाजार जो आसा न्हय तो काबार जायना. सो घरा कडेन वचून आतां सिरियली बीन घालपाक जाय आनी तेच्या मागीर परत संजय घरा कडेन वचपाक जाय. फाल्यां तर कशेंच पॉसिबल ना कारण फाल्यां तो कामाक वयतलो. तेच्या मागीर राती कडेन आमकां नारकासूर पळोवंक वचूंक जाय. सो हांगाच आमकां कितको लेट जालो. पळोवया आतां. आनी बाजार करून करून गरमी सुद्दां जाता. सो एक लास्ट उरलें सिरियल घेवपाची. ती घेतली काय आमी वयतली. कितें घेता बरें आहा. बरें दिसता बरें दिसता. तर गाईस सध्या हांगसर संजय घेता स्पेक्स. सो पळोवया खंयचे लायक जाता ते. एक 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 म्हटल्यार वाडत आहा. बरें दिसता ते. कशें तें घाल पळोवया.
बरें दिसता सर कसो वा बरें दिसता रे बरें संजय सिरियली येवपाक गेला पळयात एकदम ना शॉपाचेर तर इतली गर्दी जाल्या हांगा भयानक सामकी सो ऑलमोस्ट जालें आमचें आतां वचपाक वयता आमी गाडये कडेन वयतली तर गाईज जालें आमचें चला आतां घरा कडेन या हे कितें मदींच रावलो चल सो बाजार करून करून एक तर ताण आनी बॅगूय भरपूर हेवी जाले सो म्हाजे हात तर न्हय काबार जाले बॅग घेवन सो संजय म्हटलें मातशें घे म्हाज्या हातीन एक बॅग आसा तेज्या हातीन एक बॅग आसा सो गाडी आसा एकी कडेन सो आतां गाडी पळोवपाक वचोंक जाय म्हटल्यार गाडये कडेन वचोंक जाय आतां हांगसर आनी बरें बरें आसा हे सामकें घेवपाक वचत नाय जाल्यार भरपूरशे गोश्टी आसा सामकें पळय सो शॉपिंग तर कामार जावपाची ना हांगाच उरतली शॉपिंग करपाक गेले न्हू रे शॉपिंग करूंक गेल्यार हांगाच उरतली कामार जावपाची ना सो बॅग जड आसा न्हू भरपूर हात तर म्हाजे मोडोन गेले ते बॅग घेता हांगसर हे पळयात सामकें हेवी जाला आनी म्हाज्या हातीन हे पळयात हे सगळें आसा बाजार सामको भरलेलो कलरींग लायटी आनी बरें दिसता सामकें सो चला गाडी कडेन वचून मेळटा तुमकां तर गाईज आमचें ऑलमोस्ट जालें आमी गाडये कडेन पावली आनी आतां वचपाक भायर सरता मोबायल संजय या न्ही आतां सो चला या आतां डायरेक्ट हांव घरा कडेन वचूनच मेळटा तुमकां कारण काळोख जालो भरपूर तेच्या भायर सामान बी आमच्या कडेन तेका लागून सो चला डायरेक्ट घरा वचून मेळटा तुमकां शॉपिंग मात बऱ्या तरेन जाली थोडे फारशे उरले जे मागीर हांव कंप्लीट करतलें तेका लागून ओके चला कितली लांब आहा ती 30 मीटर सो गाईज आमी फायनली म्हणटा तशी घरा कडेन पावली जस्ट नाव घरा कडेन पावली आनी टायम सांगपाक गेले न्हय 8:30 जाल्ली आसा 8:30 क्रॉस जाली सो कपडे बीन अजून कांय चेंज करूंक ना सो आतां फ्रेश जावपाक जाय पयलीं म्हटलें हात पाय धुतले आनी च्या घेतले एक कडक अशी आनी तेज्या मागीर पोया आनी तेज्या मागीर न्हातले बी सिरियली घालपाचें आतां आसलें आमचो प्लॅनिंग बट चेंज जालो फाल्यां घालतली आमी कारण आतां म्हटलें तूं संजय म्हटलें तूं घरा कडेन चल घरा कडले सिरियली बीन घाल आनी फाल्यां मागीर आमचें बीन घालया म्हटलें सो बरे तरेन बाजार जालो तरी थोडेशे उरले फुलां बीन हाडूंक ना हांवें सो फाल्यां फुलां बीन पयतले हाडटले शेंगदाणे खाजा हांगा तांबडे संजयने हांगा सिरियली हे करता चेक करता आणि इतकी गर्दी जाणा बाबा म्हज्या म्हापसा भयंकर म्हणजे असो पांय घालपाक सुद्दां येना इतली गर्दी ये खंय सो संजयान शेंगदाणे घेतलेले खाव हय हे घे म्हणजे सो इतली गर्दी जाणा भयंकर बाबा म्हजे इतशी म्हणजे पांय घालूंक असो जागा ना इतली गर्दी सो आयज कोण वार मम्मी आयतार न्हू शेनवार सो तेका लागून गर्दी आसूं शकता आनी पळय मम्मी हांगसर मम्मी हांव आयलो भुरगे चणे खाताली ती ते शेंगदाणे खागे टायमपास सो च्या पिवपाक जाय आतां तूं पिली गे च्या पिली
तर चला एकले बेजार येतात ना एकले असले काय. सो आता बसते आणि सगळीजण चाव घेते. चला दाखयता तुमकां पळय सिरियल हाडल्या हांवें ती आनी पळय हाडूंक जाय म्हाका मागीर हाडटलें हांव फाल्यां परवां बी. हो पळय गुंडू आमचो. गुंडू कसलो आवाज काडटा गो मनी ते काड मरे तरी लायला ते दोळे कितें. सो चासामा सो हे पळयात ही सिरियल हाडली हांवें. हांव कितकी गर्दी पडलेली न्हू तेजे कडेन ते सिरियलकारा कडेन. हांव इतली गर्दी पडलेली की म्हटल्यार तेजे कडेन न्हू पेमेंट घेवपाक सुद्दां टायम नासलो न्हू रे. हय म्हटल्यार तेजो जीपे सामको हे जालो ब्लॉक जालो पेमेंट घेवन सामको. अशे तरेन सामकें हें जालें गर्दी पडलेली सामकी. आनी तो पळय आकाश कंदील मागीर फाल्यां दाखयता तुमकां प्रॉपर. तर सद्या आमी हांगसर सिरियल चॅक करता. ही पळयात हांगसर. सो हांगसर मम्मी येयली चाव घेवन. चला चाव घेता आनी मागीर मेळटा तुमकां. चालेल. तर गायज बॅकग्रावंड अवॉयड करात हां कारण हाडले आनी तशेंच दवरले. सो जे कितें संजयचें सामान आहा तें आतां पॅक करून दितलें हांव व्हरपाक तेका घरा कडेन न्हू रे. आनी आमी दोगांयनी मॅचींग केला. कशें आसा कमेंट करून सांगा आतां. स्पेशली म्हाका सूट जाता की ना हें कमेंट करून सांगा. तेका तर सूट जाता एक्चुली तो यूज करता. हांव मोस्टली यूज करिना सो म्हाका सूट जाता की ना हें कमेंट करून सांगा. पाको येयला आमगे. तर आतां आमी च्या पिता आनी तेच बरोबर आयचो व्हिडिओ आमी हांगसरूच एंड करता न्हू रे. करया न्हू. सो आयचो व्हिडिओ हांगसरूच एंड करता न्हू. ती पाक्यान खेळटा ए ती तो म्हणटा कितें आपल्याकूय दी म्हणटा. कितें खाता तूं तें. तर गायज आयचो व्हिडिओ आमी हांगसरूच एंड करया. आतां फ्रेश जावपाक बीन वयतलें हांव. हे सगळें जें आसा ते सेपरेट काडून दवरूंक जाय. बोंडो पयता पळय तेका आनी प्लस हेजें सामान जें आसा तें पॅक करून दिवंक जाय अशें आसा. सो गायज चला तर अशे तरेन आयज आमी शॉपिंग केली. भरपूरशी म्हणटा तशी मजा येयली सामकी शॉपिंग करून. तर चला आयचो व्हिडिओ हांगसरूच एंड करया. आय होप सो तुमकां आयचो व्हिडिओ आवडलो आसतलो. व्हिडिओ आवडलो आसता जाल्यार लायक शेअर सबस्क्रायब करूंक विसरूं नाका. परत एकदां मेळया एका नवीन व्हिडिओन. ते आमचो देव बरें करूं. आनी इन एडवान्स तुमकां हॅप्पी दिवाळी सगळ्यांक म्हणटात तशी. हॅपी दिवाळी. आनी आयच्या व्हिडिओन एक गजाल सांग तुमकां. ती न्हय हे म्हणटा तशी तो मुमेंट न्हय म्हाका हांगसर लागलो सामको टच जालो. तुका याद आसा हांव केळी घेवपाक गेल्लें. याद आसा ती जाणटेली आजी आसली ती. सो म्हाका अशें दिसलें सम टायम केन्नाय अशें म्हटल्यार आमी ऑनलायन शॉपिंग करतातूच. ऑनलायन शॉपिंग करून एक वेगळी ती आसा. बट ऑफलायन जेन्ना आमी शॉपिंग करता न्हू तेन्ना आमकां खंय ना खंय ब्लेसिंग सुद्दां तितलेंच मेळटा. जेन्ना हांव तिचे कडेन केळी घेवंक गेलें तिणें म्हाका केळी दिलीत 2-3 एक्स्ट्रा दिलीत कळ्ळें. घे बाय म्हणपा लागली तुका. आनी तेज्या भायर म्हाका तिणी ब्लेसिंग सुद्दां दिलें. हय देव बरें करूं म्हणपा लागली. तूं केन्ना म्हाजे कडेन केळी घेवपाक येवंक ना आनी आयज येयलें म्हणपा लागलें. आनी अशें म्हणपाली बरें दिसलें तूं येयलें म्हणून. आसता न्हय म्हटल्यार थोड्यांक गिरायक बी जाता थोड्यांक गिरायक जायना. थोडी वेट करता गिरायक येता काय म्हणून. वळख ना तिजी म्हाजी वळख ना काय ना. बट म्हाका अशें दिसलें की तिजे कडेन वचपाचें तिका एक गिरायक घालपाचें. तेंची बी दिवाळी आसता न्हू कितें. सो ती म्हाका मनाक अशी लागली की ऑनलायन शॉपिंग करूंकूच जाय बट ऑफलायन सुद्दां तितलीच गरज आसा. ऑनलायन शॉपिंगेन ब्लेसिंग्स गावना जे आमकां ऑफलायन शॉपिंगेन गावता. ही गजाल हांव शिकलें आयज आनी ती मनाक म्हाज्या आयच्या व्हिडिओन अशी म्हणल्यार हें लागली अशी म्हणटा तशी.
तुमी पयला आसतले संजय क्लिप घेतलेली आय थिंक सो नो शॉप केळी घेताना सो ती आजी म्हणटा म्हाका त्या आजयेची गजाल सांगता सो अशें असलें सो आयज हे गोश्ट शिकूंक गावली म्हाका ऑफलायन शॉपिंग सुद्दां गरजेची आसता केन्नाय आपल्याक लागून न्हय पण दुसऱ्याक लागून सुद्दां खूब इम्पॉर्टंट आसता ती बरें सो चला तर बाय बाय सर बसला आमचो भिकणा खाता भिकणा भिंगडा भिंगडा भिकणा म्हणटा भिकणाय भिकणाय म्हणटा भिकता भिंगटा कित्याक म्हणटा भिकणा कितें भिकणा भिकणा म्हणजे ती व्हडली भिंगटा म्हणजे ही न्हू ती भिकणा ती भिंगटा आम्ही शेंगदाणे म्हणटा सो चला बाय बाय शेंगदाणे खाता आम्ही शेंगदाणे चला बाय बाय आयचो व्हिडिओ हांगसर जायन